तियात्र करता आसतना आमी आमचेर एक लिमीट घालपाक जाय, वल्गरिटीचेर वचपाक जायना. सद्या मातशें त्या डिरेक्शनाक वता म्हणून म्हजे कडेन कंप्लेनी येता. आमकां बरो संदेश दिवपी बरो आमचो आर्टिस्टांचें काम बरें जावपी असलें तियात्र करात, कळ्ळें लोकांक. हाणें जुझेक हो आपलो धाकलो मोमेंटो दिवन आनी शॉल घालून ताचें फेलिसिटेशन करचें म्हणून. आयज जरी तर तो माचेर हांगासर येता कळलो जाल्यार ह्या हॉलांत लोक जावचो नासलो. तशेंच मागता गोंयच्या सरकारा लागीं आनी तोच ताच्या त्याच मागणी करून ताका व्हडलो पुरस्कार फावो करूं. असलो सुपरस्टार कोंकण स्टेट तुमकां मेळचो ना. कित्याक थोडी नोको आसतली ओवरसीज स्टार आमच्या भायल्या कामां ताका फेलिसिट सरकारान केल्लो. ताची कांतारां तुमकां क्वेट एअरवेज आयकोंक मेळटात, खंयच्याय आर्टिस्टाची मेळनात. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margao or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. सुवातेर हांव तिगाय आमचे स्वर्गेस्त एक ट्रेजिडीक आनी मेलोडी क्वीन जावन गेल्ले अशे आमचे कलाकार जाचे मार्गदर्शनान जायतीं पालकार तियात्रिस्टां जाली आनी जायत आसात. ताची कांतारां ताची ट्रेजिडीक रोल पळोवन जायते तियात्रिस्ट चेडवां माचयेर येयत आसात. ताच्यो बाय आंतोनेताच्यो धुवो आमचे मदीं आसात. बाय जुडी, बाय लारा, बाय जून. तेच बरी ह्या शिवाचो म्हाका पयलो फोन केल्लो 4-5 म्हयन्या पयलो जेन्ना हांवें एकूच म्हयनो जाल्लो तियात्र अकादमीचे सूत्र हातान घेतल्यार म्हजो इश्ट बाब लेझली म्हाका सांगतालो की ताणें मुंबय आंतोनेत फॉर एवर म्हणून म्युजिकल शो घडोवन हाडला आनी म्हाका दिसता हो शो आमी गोंयानूय केल्यार बरें म्हणून. सो हांवें ताका तेन्नाच सांगिल्लें की तूं कांयच भिया नाका लेझली, आमी एकूच न्हय जाय जाल्यार 2 एक नॉर्थाक एक सावथाक पणजे कला अकादमीन करूंक जाता. म्हाका खूब घोस भोगता की बाय आमच्या आंतोनेताचो आमी उडास जाता. खरेंच बरी गजाल आसा. कित्याक आमी ल्हान आसतना आमी तांची पिक्चर चोयल्ली, निर्मळ चोयल्लें, आमचें नशीब चोयल्लें आनी खूब दादोस जाल्ला की बाबा आमची कोंकणी सिनेमा इतलो बरो जाता म्हणून. कळ्ळें? कित्याक कोंकणी सिनेमा करपाक आतां कळटा की लोक बोल्सांतले हात घालून पयशे काडून सिनेमा करताले. ताजेर कितें व्हडल्यो गाडयो घेवना आनी व्हडले बंगले बांदूना. पूण ती एक मोग, आमचो कोंकणीचो मोग, आमच्या मायभासचो मोग, आमच्या गोंयचो मोग, हातूंतल्यान ही फिल्म तयार जाल्ली. आतां आनिकूय येतात फिल्मां आनी तुमकां सांगपाक म्हाका खोस भोगता की ही पोन्नी पदां जर क्लाउडिया, धोल म्हज्या बाय, मागीर मोगान असो बरें, ही सगळीं पदां रिवायव करून म्हजें नवें फिल्म डिसेंबरा येता ताचें नांव आसा क्लाउडिया. आयडिया बिहायंड दीस
पोन्नी पदां आहात ते आमचे भांगर सामके. भांगरा प्रायस वाडटा तसो ह्या पदांचोच प्रायस वाडपाक जाय कळ्ळें. लोक अजुनूय ती आयकता, वेगळे वेगळे लोक ती कातारां करता. ती कातारां घेवन हांवें एक नवें फिल्म तयार केलां वेगळे भशेचें आनी तुमकां सगळ्याक तें आवडटलें. कारण एकूच आशिल्ली की ही पोन्नी पदां परत रिवायव करपाक जाय. बरे भशेन ती एक्सप्रेशन लोकां म्हऱ्यान पावपाक जाय, नवे पिळगे कडेन पावपाक जाय. नवी पिळगी आहा न्ही, न्यू जनरेशन इज गोईंग अवे फ्रॉम अवर कोंकणी. तांकां परत कोंकणीन आमचें काम कितलें बरें आसा जाल्लें आसा. सो वी ऑल आर्टिस्ट शूड अंडरस्टँड पेन ऑफ ईच अनदर. सगळ्यांचे प्रॉब्लेम तेच आसतात आनी तुमकां उलो मारता की आज म्हाका खूब बरें दिसता की इतले लोक आसा म्हणून. आमी येनात कोंकणी पिक्चर पळोवपाक येना, तियात्रूय पळोवपाक येना. पूण ताजे फाटल्यान एक कारण हांवूय आमची मिस्टेक मान्य करता की आमी बरे क्वॉलिटीचे पिक्चर दिवपाक जाय. तियात्र करता आसतना आमी आमचेर एक लिमीट घालपाक जाय. वल्गरिटीचेर वचपाक जायना. सद्या मातशें त्या डिरेक्शनाक वता म्हणून म्हजे कडेन कंप्लेन येता. हांवें तांकां सांगलें तुमीच तांकां सांगात, आमी फॅमिली घेवन येतात, आमकां बरो संदेश दिवपी बरो आमचो आर्टिस्टांचें काम बरें जावपी असलें तियात्र करात. कळ्ळें. लोकांची गर्दी जरूर जातले, सगळे तरेचे लोक येवपाक जाय पळोवपाक. तियात्र म्हणून अमकोच एक पर्टिक्युलर समाज येवपाक न्ही, पूण आतां येवपाक लागल्या. हांवूय सांगता कोणी बॉम्बेच्यान येता जाल्यार तुमचें मेन कितें तियात्रच पळया म्हणून ताका असलो खंयच मेळपाना परफॉर्मन्स. सो दीस इज हें आमचें दायज आसा आनी आमी सांबाळून दवरपाक जाय. आनी सांबाळून दवरता आर्टिस्ट आपलें काम करून आसता, पूण आतां जबाबदारी सगळ्या लोकांचेर आसा आनी प्रत्येक तियात्र येवन पळोवपाक जाय मुद्दम आनी दुसऱ्याकूय सांगपाक जाय बरो आसल्यार आरे बाबा वचून चोया म्हणून. ही पब्लिसिटी करपाची खूब गरज आसा आनी ती जबाबदारी तुमची सगळ्यांची आसा. हांव मागता बाब जॉन डायसाक हाणें जुझेक हो आपलो धाकलो मोमेंटो दिवन आनी शॉल घालून ताचें फेलिसिटेशन करचें म्हणून. देव बरें करूं बाब जॉन. देव बरें करूं म्हणटा झुएराच्या फॅमिलीक, ताच्या भुरग्यांक. हें आमचें एक सपन आसलें कोंकणकाराक, ताका एक फेलिसिट करपाक. हो म्हजो इश्ट. तो म्हणटा आपूण माचयेर येतलो, माज ताची माज केन्ना सोडचो ना. मागता तुमच्या लागीं सगळें ताका तुमच्या मागण्यांत धरून मागोन ताच्या पिकोडी मेळोन तो परतून माचयेर येवंक. हांव जाणा तुमी सोनी झुएराक हे माचयेर पळोवंक आवडटात. आयज जरी तर तो माचयेर हांगासर येता कळलो जाल्यार ह्या हॉलांत लोक जावचो नासलो, देखून कोणाक सांगना. पूण हांव ताका एक मागणी केली, इतलो बरो शो जाता आनी हातूंत येता तो सोबोन आसा जाल्यार झुएराक माचयेर हाडचो आनी आमची ल्हानशी ताका मोगाची भेट दिवची म्हणून. तशेंच मागता गोंयच्या सरकारा लागीं आनी तुमचेच ताच्या त्याच मागणी करून ताका व्हडलो पुरस्कार फावो करूं. तुमच्या काळजांनी तुमी ताका एक दिलोलो आसा पुरस्कार, पूण सरकारान ताका पुरस्कार दिवचो. कित्याक असलो सुपरस्टार कोंकण स्टेट तुमकां मेळचो ना. कित्याक थोडी नोको आसतली ओवरसीज स्टार आमच्या भायल्या गांवांत ताका फेलिसिट सरकारान केल्लो. ताची कातारां तुमकां क्वेट एअरवेज आयकोंक मेळटात, खंयच्याय आर्टिस्टाची मेळनात. आनी एक फावटी म्हाका ही संदी दिली येद्या व्हडल्या कलाकाराक फेलिसिट करूंक म्हूण. ताच्या फॅमिलीक ह्या ऑर्गनायझरांक सगळ्यांक काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. जो इतल्या तेंपान तूं स्टेजीर आयलो, माचयेर आयलो, तुजे फॅन्स एकदम तुका पळोवन धादोशी जाल्यात, तूं कितें म्हणूंक सोदतलो? सगळ्याक माया मोगाची साज आवडटा. किंवा हांव कितें बरो सुचोवलो तें जाणूंक जाय. हो पल म्हजें जिवीत, ह्या पल केन्नाच सोडचो ना. जो तुज्या फॅन्सांक तूं 2 उतरां सांगशी? मोगाचें न्हू. हांवें जायते चिंतना एक पाड सांगात दिना. म्हज्या जिवितांत केन्ना चिंतूंक ना.
वायट वेळ म्हणजे येत म्हणून पप्पाक हांव पिक्चराचेर बसना हांवें चिंतलो पालकारां नाचतलो म्हणून आनी आयज तुमकां पळोवन हांव फळ खुशाल जालो हें पावस म्हज्या जिवीत हांव संवसार नाचतना पालकार आसतलो. Thank you, Jose. Thank you. हो जावन आसा जुरोस्की बाब जुझे राराचो पूत आनी दॅट इज ज्युरिकल ताची धूव. प्लीज वेव. Coração, balcão.
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.